फ्रॉम दाबोलीम एअरपोर्ट आणि आज कितें सांगपाक सोदता? तुमकां याद जातली की 30 जून 2023 ह्या दिसाक आमी जाहीर अशें एक मिडियांतल्यान सांगलें की गव्हर्मेंट आमकां त्रास दिवपाचो आसा. ह्या एअरपोर्टाचें म्हणजे मरणच करपाक हो सरकार फुडें सरला. तेन्ना सरकाराचे कांय वरिश्ठ एक मंत्री तुमचो हांगचो तेन्नाचो आज जो MP आसा आनीक पार्टीचो प्रेसिडेंट ताणें तें सांगलें की नांव घेनासतना सांगलें ऑफकोर्स की एक भंय निर्माण करता म्हणून आमी लोकांच्या मनान भंय घालता. एअरपोर्ट बंद जावचो ना, एअरपोर्टाचेर इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडटलो, हें जातलें तें जातलें. आनी त्या वेळार आमी शिडकायल्लें की एअर इंडियाचें ऑपरेशन जें हांगच्यान गेटवीक वता आनी वायस वर्सा येता तें आमच्या ह्या लोकांक इतलें बऱ्याक पडटा. सोयिस्कर आसलें हें एक हो सेक्टर तुमी मोपा व्हरता म्हणून बिनाय करून करून मागीर एअर इंडियाचें ऑपरेशन शिफ्ट जालें. हळू हळू मागीर ओमान तांचेंय ऑपरेशन शिफ्ट जालें. कशें शिफ्ट जालें ते आपल्याक जाय म्हणून हांगच्यान वचूंक ना हें हांव खात्रीन सांगूंक शकता. तांचेर दबाव जो येता कित्याक हो एअरपोर्ट कोण चलयता? एअरपोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया. इट्स अ पब्लीक सेक्टर. तो एअरपोर्ट कोण चलयता? प्रायवेट सेक्टर. आज हे राज्य जें चलता तें प्रायवेट सेक्टराक चड इम्पॉर्टन्स दिता ही सगळ्यांक खबर आसा. आनी ताचो आनीक एक बळी म्हणल्यार आज कटार एअरवेज ताणें आपलें ऑपरेशन शिफ्ट करपाचें जाहीर केलें. तेन्ना कटार एअरवेजाचेर जबरदस्ती करताले ते, खूब प्रेशर घालताले ते, पूण कटार एअरवेज थोडे फर्म रावल्ले. कटार एअरवेजाच्या MDक हांवें सुद्दां लेटर बरयल्ली तेन्ना मिस्टर अबू बकराक आनीक कळयल्लें की हांगच्यान शिफ्ट करूं नये म्हणून. फायनली कितें आसा ह्या एअरपोर्टाचेर एक इकॉनॉमी आसा ह्या लोकांची. आर्थीक जो आतां तेंचेर परिणाम जाता ऑलरेडी जाता कित्याक फ्लायट ऑपरेशन्स खूबच देंवल्ली आसा. ह्या वाठारांतले टॅक्सीज म्हणून आमी म्हणना, ह्या वाठारांतले हॉटेल सेक्टर, ह्या वाठारांतलो ट्युरिजम आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली आज जर आमी आयले आनी चड करून म्हाका पर्सनल दिसता की आमचे लोक आमचे ह्या वाठारांतले लोक तांकां एक लास्ट लिंक आशिल्लें टू द वेस्टर्न युरोप आनी टू द अमेरिका. एक बरें एक लिंक लास्ट उरलेलें म्हणटा तें कटार एअरवेज. आज तेंय तुमी जबरदस्तीन काडून उडयलें. ही जबरदस्ती हें आनी कांय ना. म्हणून आतां ह्या सावथ गोवान जेन्ना आतां निवडणूक येतली लोकांक एक चिंतपाक जाय की फटींगपणां जालीं चड आनी हाजो परिणाम जो आज त्या लोकांचेर जातलो तातूंत एक बदलो म्हणून येता ते इलेक्शनाक हांव लोकांक जाहीर आवाहन करता की बरे भशेन चिंतचें. ना जाल्यार हांवें जेन्ना 1 वर्स न्ही 1.5 वर्स पयलें म्हणिल्लें की स्लोली एअरपोर्ट वील डाय इट्स नॅचरल डेथ त्या डायरेक्शनान वता. ते म्हणटले एअरपोर्ट तसो बंद जावचो ना, आमी आजून आनीक पयशे इन्वेस्ट करता, आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर घालता. पॅसेंजर ट्रॅफीक डिक्लायन जाता ते भशेन तुमी म्हणटले एअरपोर्ट आमी चलयतले, मे बी कार्गो ऑपरेशन चलयतले. मेल्वीन म्हणटालो मे बी कोल ऑपरेशन चलयतले. कितें तरी अशें तुमचे हितून तकलेन चलता कित्याक स्वताचें तुमकां बळ ना, तुमकां स्वताचें चिंतपाचें बळ ना, गोंयकारां खातीर चिंतपाचें बळ ना. वयल्यान कोण तरी दबाव घालता आनी तुमी ताचे बळी पडल्या. ह्या आज आमची गोंयच्या सरकाराची परिस्थिती जो गोंयच्या लोकांचेर अत्याचार जाता हें तांकां पळोवपाची म्हाका दिसता दृश्टी तेंची गेल्ली आसा. आतां तुमी जस्ट मिटींग जाल्ली तुमची तेंचे कितें डिस्कशन जाल्लें? आमी एअरपोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया जे हांगा स्थानीक ऑफिशियल्स आसा तांचे बरोबर मिटींग केली. आतां कितें आसा दे आर एम्प्लॉईज, दे आर नॉट इन अ पोजिशन टू इवन म्हणजे सांगूंक की हें कित्याक लागून जातात. कटार एअरवेज इज एन इंडिपेंडंट एंटिटी. दे हॅव डिसायडेड टू मूव अवे टू मोपा, सो दे हॅव टू रिस्पेक्ट दॅट डिसिजन. आमी आतांच सांगलां न्ही थंयच्यान जो दबाव येता तो वाया सरकार येता. नाजाल्यार GMR हांगा दबाव ह्या एअरलायनीचेर घालूंक शकना एज अ इंडिविज्युअल एज अ एंटिटी. ते मदीं पळय दलाली जाता आनी ह्या सरकारान जे बसल्या ते तांचे दलाल जाल्ले आसा आनी म्हणून त्या दलालांचेर प्रेशर घालून हें सगळें षडयंत्र जें ताणें रचलां ताचो परिणाम आज ह्या वाठारांतल्या लोकांक भोगचे पडटा. सर म्हणजे सावथ गोवान जायते रेजॉर्ट्स आहा हांगा टॅक्सी यू थिंक कोणाक पडला कॅस्केडिंग इफेक्ट जातलो? जातलोच तेंच सांगता न्ही हांव. जाला ऑलरेडी. तुमी विचारा न्ही जाला ऑलरेडी. आनी आमचे गोंयकार जे लोक आसा आज ते एक लास्ट कटार एअरवेजाचेर एक होप आशिल्लो की डायरेक्ट तांकां हांगा दाबोली येवपाक मेळटालें. आज तुमी जस्ट इमॅजीन न्ही काणकोणच्यान जर एका मनशाक खंय फॉरेनाक ट्रॅवल करतलो जाल्यार मोपा वयचें पडटा. इट
इज नॉट डिझायरेबल ऑर नॉट इवन म्हणजे रिक्वायर्ड ऑल्सो, कित्याक आमचे कडेन हांगा एक्झिस्टींग एअरपोर्ट आसा वीच इज इन द सेंटर ऑफ गोवा आनी इट इज हॅविंग ऑल द फॅसिलिटीज. थंय फॅसिलिटी ना. आतां पळय इमिग्रेशन कावंटरच म्हणा, वेन कटार एअरवेज अरायव्स हियर देर आर अबाउट मोर दॅन 35 कावंटर्स दॅट आर इन ऑपरेशन. थंय 6-7 सुद्दां ना. म्हणजे यू कॅन इमॅजिन द कायंड ऑफ ते घालपाक जाय म्हणून घायला. सो हें जावं नये अशें आमकां दिसतालें, पूण नाव इट इज थिंग्स आर गॉन बियॉन्ड कंट्रोल. सो तांकां एक झाडां म्हणून शिकोवपाची ती आतां ह्या लोकसभेचें इलेक्शन. आमी आतां खंय आसा? आमी ह्याच एअरपोर्टार आसा न्ही. एअरपोर्ट इमारत न्ही. एअरपोर्ट मिन्स द फंक्शनॅलिटी ऑफ दॅट होल थिंग इज कॉल्ड एअरपोर्ट. एअरपोर्ट बिल्डींग व्हरतली. एअरपोर्ट बिल्डिंगा भितर जर फंक्शनींग जायना जाल्यार कसलो एअरपोर्ट? कितेंय करा. हें आतां एक्सपान्शन चल्लां म्हणटलें. एक्सपान्शन इज वॉट? पब्लीक मनी इन्वेस्टमेंट. पब्लीक मनी इन्वेस्ट केल्या उपरांत कितें तरी बांदता आनी कितले तेजे फाटल्यान किकबॅक आसता. तेज्या खातीरय जाता हें सगळें. सो इट विल बी जस्ट अ बिल्डींग. बिल्डींग डजंट मीन एअरपोर्ट. एअरपोर्ट मीन्स समथींग फंक्शनींग वीच वी आर थिंकिंग दॅट नाव वी आर सेईंग दॅट इन टायम टू कम देर इज अ ग्रेट डेंजर. Exit and operations being a local, what is your view on this? The view is very clear, as Elvis has already spoken. We had raised this issue when Air India had shifted, and at that point of time we had all the apprehension that one day or the other every airline is going to shift, and this is what we said. Qatar has shifted. Now first of all, this is high time for people. लोकांनी आयज आपलो आवाज मारूंकूच जाय, काडूंक जाय भायर, नाजाल्यार हें पावची ना. This is high time that we have to raise our voice, because if we don't do so at this point of time, जाल्यार सगळ्यांक हें भोगत रावंक पडटलें. Our Vasco city today, all the businesses, if you go to see the transport, the shifting of Air India itself, there's so much of effect that has come out. Qatar goes off. We know how many of our brothers and sisters from the South Goa travel via Qatar to UK and many other European countries. Now, हे जेन्ना जातलें, जेन्ना जे एअरलायनाचेर चडशे आमचे साऊथ गोवाचे लोक डिपेंड आसतले, तांकां त्रास जातले आनी त्यांची गव्हर्मेंटान मातशें चिंतोंक ना. Qatar जरी तो डिसिजन घेता, गव्हर्मेंटान Qatar एअरवेजाक, there should have been a consensus of mind considering the people. There should have been a consensus of mind that yes, the people of South Goa are going to suffer. If government cannot consider the sentiments of the people, what better they could have done for people of South Goa? Now, फटोवपाची बंद करपाची, it's high time that people should not be cheated. फाटल्यान एक टार्गेट दितात, हे भाशेन जातलें, तूं मोग त्या टार्गेटीक मोग ना, पूण फाटल्यान आवाज येता टंग करून. तुमी लोकांक फटयताय की तुमी मोकलो म्हण टार्गेटीक, पूण ह्या वाटेन फाटल्यान आवाज मारतात ते. See, if you keep on cheating people and misguiding people, this will continue, and who is going to suffer are the people of South Goa. It's high time either we agitate or we show the vote power. Melvin, सत्तेने few months back statement दिला की दाबोली एअरपोर्ट will remain. हे कित्या खातीर म्हणटा आसतलो तो? See, everybody has their own viewpoints. If that leader has made a statement, he must be having his own thoughts, his own thinking. I cannot stop his thinking, neither I cannot stop his thoughts. He is free to make his comments. There's a freedom of speech. If his thinking is going towards it, then he must be knowing. He must have studied why. But probably, I don't think so from my viewpoint that nothing is going to happen. One day or the other, this will turn into like what you call is a ghost airport. And at the end, you might see it is going to be totally a cargo terminal, and you never know what we are today in Vasco and in Murmuga agitating against coal and so many other things. Tomorrow this entire airport will be, you never know, can be used for all this. Nothing can be seen on the road. People will be blind, and then everything will be flying up. So definitely, this is an high alert. South Goa is today on high alert with Qatar moving. So South Goa people, show the vote power this time.